souls with smiling faces, fighting for surrender, for now and the after, yeah. Just look around and you see that people are scared to say how they really feel. Oh, we all need a little honesty, yeah. You are love. If your heart's in 1,000 pieces, if you're lost and you're far from reason, just look up, know you are loved. Just look up, know you are loved. When it feels like something's missing, if it hurts but you can't find healing, just look up, know you are loved. Just look up, know you are loved. We're not made to be superheroes, photoshopped, all size zeros, a light not expected, but not quite perfected, yeah. Look up, see the sun is shining, there's hope on a new horizon, calling you, it's calling. You are love. If your heart's in 1,000 pieces, if you're lost and you're far from reason, just look up, know you are loved. Just look up, know you are loved. When it feels like something's missing, if it hurts but you can't find healing, just look up, know you are loved. Just look up, know you are loved. You don't have to prove yourself. Don't try to be someone else. You don't have to prove yourself. Don't try to be someone else. You are love. You are love. Just look up, know you are love. Just look up. You are love. If your heart's in 1,000 pieces, if you're lost and you're far from reason, just look up, know you are love. आज आम्ही कोलोपेच्या हेल्विनेच्या आणि बाकीच्या आजाराचा संभ्रम बऱ्याच जाऊचे बरी खरेंच अवघड घडून असताना बऱ्याच तरान जाऊचे बरी दाखवून आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव तुझे राजन काय ही सगळ्या कशी संसारान संगता स्त्रिया मित्र दुसऱ्यांचं देव गोड तुझ्या गोष्टीचे आई बापा आणि आणि कुटुंबान देवा देण दिला पासून प्रत्येक जावन हांगासर नवीन पप्पा देवा देण जाला ताचे खातीर एक आमच्या बापा नमान एक आमच्या बापा एक नमान आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पयलीं हांव तुजे राजन काय हांव तुजी कुशी जाता तशी संसारान नमान मुरी एक रुपया
देण्यासाठी आणि तुझं देण्यासाठी बोल तुझ्या विषयी महिमा पागणी पुता काही बोल मोरिये क्रिस्ता
I want is you there too. And all I need is you with me. As long as I'm with you, then nothing could be wrong. It's right where we belong. Rivers wild and winding roads, taking valleys deep that we go through. So hold on tight, dear, through it all we'll make it. 'Cause you got me and I got you. And all I need is you with me. As long as I'm with you, then nothing could be wrong. It's right where we belong. They say that you know and you know, so let's face it. You had me at hello. Hesitation never helps. How could this mean anything, anything else? When all I dream of is your eyes, all I long for is your touch. And darling, something tells me it's enough. You can say that I'm a fool and I don't know very much, but I think they call this love. One smile, one kiss, two lonely hearts is all that I need now, baby. You're on my mind every night, every day. Good vibrations getting loud. How could this mean anything, anything else? When all I dream of is your eyes, all I long for is your touch. And darling, something tells me that's enough. You can say that I'm a fool and I don't know very much, but I think they call this love. Oh, I think they call this love. What could this be between you and me? Oh, all I dream of is your eyes, all I long for is your touch. And darling, something tells me it's enough. You can say that I'm a fool and I don't know very much, but I think they call, oh I think they call, oh I think they call. जसं मला गावाकडनं माहिती आहे मिरे तुम्ही लग्न संस्कार एक करतात आणि संस्कार करतात त्या वच्चे मत जातं आणि त्या तुमच्या मागच्या खातीर तुम्ही हांगा सरायतात पयशे बेच्या नांवान आमी हांगा तुमकां स्वागत करता ह्या सक्रमानंतर तुमी एकामेका एक करतात तर तुमच्या जिवितांत एकामेका समर्पण येतात तुमचें जिवीत बरें जावन मागता तुमकां ह्या दुसऱ्या परिजनांगेर तुमकां करता. सोम्या तुझे लागी
बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्य जिजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, आणि प्रत्येक जावन मेल्विन आणि मेरी बकिता होकले नवऱ्या संगी प्रवेश गीत ऐकल्या सोंग पुरो निंगी कित्या खातीर आयल्या अर्गां बलिदान भेटोवंकू आमी हांगासर आयल्या. देवान तुमकां एक करूंक हांगासर हाडलां. देवा मुखार आनी पवित्र सभे मुखार भास दिवच्या खातीर आनी ती भास उरोवन काण घेवच्या खातीर तुमकां ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदानाक अर्गां बलिदान भेटोवंक हांगासर हाडलां. म्हणलें तें प्रवेश गीत आमी गायलें आनी खंडीत जावं हांगा जमलेलीं हकसकटां तुमच्या त्या एकवटा खातीर मागच्या खातीर आमी हांगासर जमल्या. आनी तुमचें हें काजरी जिवत सुफळ जावं दी, बऱ्यांतलें बरें जावं दी म्हणून आमी मागता. आनी प्रत्येक जावन आयचें जें कितें तुमी तें मेट काडटात तें मेट दैराचें जावं दी. येदोळ पर्यंत बें आसलें आनी मुखार तुमी दैरान मुखार वचसा म्हणली आमची आशा. सबार पोटी आमच्या ह्या जिवनांत, आमच्या वैयक्तीक जिवनांत जावं दी, आमच्या कुटुंबा जिवनांत जावं दी, आमी सुकोन पडटा त्या उणेपणा खातीर देवाक आमी सूख मागजय, आमी बोगसाणें मागजय. देखून आमी केल्ल्यो सुखी वळखून घेवया, आमची पातकां वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बघून सदां संवकार करी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकुळट करूंक, आमची पातकां बोगसूंक, आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. संसाराची पाप काढता.
प्रार्थुया. सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी दयेन ऐकून घे. मेल्विन आणि मेरी बाकीता तुझ्या भुरग्यांचेर तुझे कृपेचो पावस घाल. तुझे वेदी मुखार ती लग्नांत एकवडतात, तशींच एकामेकाच्या प्रिती मोगांत तांकां तीर कर. आमच्या समया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव, तुझे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांपावलोन हेपेच घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासत देवाक मानवाल्ले सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कातावीन जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेच परी पतीनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय. आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेश करिना, बदला तिचे तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तकान म्हणिल्लें आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवडटलो. तीन दोगांय एक कूड जातली. हें एक व्हड गुटाचें सत. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हणून हांव सांगतां. देवाचें उतार हें. देवाचे वडकार. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेच चोरांचे आशीर्वाद सर्वेच चोरांचे आशीर्वाद सर्वेच चोरांचे आशीर्वाद Hallelujah, hallelujah.
सर्व पाडोसो मोग तुझो विचोम्याचो सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो जुआव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया तवळ जेजून शिसांक म्हळें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावसय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोष तुमचे थंय आसूं न्हू तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता देवान जोडलां ते मनशान मोडूंक जायना मोगाच्या मेल्विन आनी मेरी बकिता देवान रस्त आसतना कले एका कारणा खातीर रचलां आसूंक पुरो न्ही कित्या खातीर रचलां देवान मनशाक रचल्लें ताच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो जावन वैमू पातयेतात आमी सर्येकलीं पातयेता कित्या खातीर आमकां ताच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो जावन रचलां गे म्हळ्यार ताचो मोग करूंक एका कुटुंबांत एक भुरगें जल्मता एका आवय बापायक भुरगें तांच्या मोगाचो संकेत जावन जल्मता आनी एक आवय बापूय आपल्या भुरग्यां कितें आशेतात गी म्हळ्यार मोग आशेतात वय वय आनी तो मोग मेळटा पर्यंत ती राखून रावतात केदाळ तांकां तो मोग मेळना गी केदाळ ती निराश जातात म्हज्या भुरग्यान म्हाका मोग दिवना हांवें आशिल्लें म्हाका मेळोव ना तितलेंत आस्त बदीक कांय गरज ना तो मोग आमी देवाक दिजय आमी आमच्या वडिलांक दिजय तेंच आशेवचें तो मोग आमी पेल्या तावन काण घेता न्ही इन्वेस्टमेंट आनी तांतले इल्लें देवाक दिवता खंयच्या रितीन दिता वेगवेगळे बेस जावंक पुरो याजक जावन धार्मीक जावन ह्या लग्नाच्या बेसान देवान विंसिल्ले बेस ते आनी त्या बेसा मुखांतर आमी आमकांच देवाक पाटी दिवचें जबाबदारी आसा वैमू आयच्या दोनीय वाचपांत पयल्या वाचपांत आनी आयच्या शुभ वार्तेंत थोडे तुमी मौल्यां तुमी आयकलीं आसूंक पुरो मोग कसो करी जाय मोग म्हळ्यार कितें ह्या दिसांनी आमी तेंच आयकल्लें क्रिस्त येण्याच्या काळार तेंच आयकल्लें आतां आमी नतालांच्या काळार आसा हांव तेंच आयकता देव मनीस जालो आनी आमच्या मदें तो मोग दिवंक आयला वैमू वय ही मौल्यां तुमी पयल्लें खंय धांवन शिकयल्यात मोग म्हळ्यार कितें म्हणून खंय धांवन शिकयल्यात मम्मी पप्पा तावन वैमू वडिलां तावन कुटुंबां तावन आमी मोग म्हळ्यार कितें म्हणून शिकता आनी त्यो मोग कसो करचो म्हणून आमी थंय पळोवन शिकता वैमू मागीर मोगाक वेगवेगळी रूप आसात रीत रिवाज मस्त आसात पूण तो खरो मोग कितें म्हणून आमच्या वडिलां तावन आमी शिकचें आनी त्या मोगाचो एक वांटो जावन तुमी आज एकामेकाक भास दिवंक हांगासर आयल्यात वय मोगाची भास आय लव यू म्हळां आसूंक पुरो मस्त पडचें म्हळां न्ही आतांची काजारां सेट जायचें म्हणून जाल्यार आय लव यू सोमा म्हणना म्हणसर सोडनात देखून टायम काण घेतात वेळ काण घेतात
वय आय लव्ह यू म्हळ्यार काय म्हणून गोत आसा की हसतात आय लव्ह यू म्हळ्यार आय केअर फॉर यू आय रेस्पेक्ट यू हांव तुका मान दिता हांव तुजी जतन करता देवान केल्लें तितलेंच आमकां थोडे फावटी अर्थ जायना तें देवान आय लव्ह यू म्हळें आमच्या फाटल्यान तो आयलो आमच्या मनीस जावन तो संवसारी आयलो आय लव्ह यू म्हणटा तसा आय केअर फॉर यू म्हणटा तसा आय रेस्पेक्ट यू म्हणटा तसा आमकां तो फ्रीडम दिता पूण ताणें केल्लो मोग आमी विसरता न्ही आमच्या वडिलांन केल्लो मोग आमी विसरता ताणें केल्लो त्याग आमी विसरता ताणें केल्लो सॅक्रिफीस आमी विसरता देखून तो मोगाचो सक्रामेंत मॅरेज इज नॉट ए कॉन्ट्रॅक्ट तुमी केला आसोंक बरो न्ही बँकान करतात आनी खंय करतात जाग्या खातीर करतात कॉन्ट्रॅक्ट कॅन बी ब्रोकन देखून आमच्या कातोलीक समर्थेंत आमकां पवित्र सभेन दिल्लो एक सक्रामेंत तो जावन आसा कुटुंब दोगांनी एक जावचो पवित्र सभेक देखून हांवें म्हळें प्रस्तावनांत थोड्याच वेळान देवा मुखार आनी जमलेल्या परजे मुखार तुमी भास दितात कसली भास दितात प्रॅक्टीस केला न्ही वय कसली भास दितात सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत उडास दवरप बरी गरजेचो दीस वो आनी मुखार हांव तुका आनी तूं म्हाका हांव तुका तूं म्हाका ना हांव तुका विश्वासी रावतलो मानान लेखतलो वेरी इम्पॉर्टंट फेथफुलनेस विश्वासपण जर तर आमी विश्वासी नांव म्हण जाल्यार ना म्हण जाल्यार कंडीस जावन फेथ ना म्हण जाल्यार विश्वास एकामेकांतय देवातय ना म्हण जाल्यार आमी जियोवचें व्यर्थ साध्यत ना जियोवचें व्यर्थ आनी मानान लेखता वेरी इम्पॉर्टंट ओके आय रेस्पेक्ट यू अँड आय ऑनर यू आय लव्ह यू उडास जोरा देखून जर तर हें समाज जायचें म्हण जाल्यार हें लव एक्झिस्टन्स जायचें म्हण जाल्यार तातूंत गरजेचें कितें म्हळ्यार एकामेकाक आयकोवचें लिसन एल स्टँड्स फॉर लिसनिंग देखून वेरी इम्पॉर्टंट केदळा आमी एकामेकाक आयकता हांवें केल्लें जायचें हांवें रांदिल्लें खायचें म्हळ्यार कुटुंबा जिवितांत जायना एकामेकाक आयकोन होंदोन केदळा आमी जियेतांगी केदळा मात्र कुटुंबा जिवीत यशस्वी जाता तो मोग यशस्वी जाता देखून एकामेकाक आयकल्या जायना तुमकां सांगात हाडल्या की आयकचें ताका टायम दिनासतना तुमी एकामेकाक टायम दिवंक जायना केदळा तुमी ताका टायम दितात की कोणें तुमकां सांगात हाडलां पळय कोणें तुमकां संवसारी हाडलां पळय ताका केदळा आमी टायम दितांगी तेदळा आमी विश्वासी रावोंक आमकां साध्य जातलें यस म्हणटा न्ही तुमी थोड्याच वेळांनी येदोळ म्हणसर यस म्हणा पुरा तयारायज जाल्या प्रिपरेशन्स पुरो जाला न्ही मस्त कश्ट आसलें आसूंक पुरो प्रिपरेशन करूं तें चूज करचें गी हें चूज करचें गी तें काडचें गी वो कल्लार गी तो कल्लार गी जेवण कालें जाय तें कालें जाय पुरो प्रिपरेशन जालां आयिल्लीं जेवून पाटी येतलीं आयिल्लीं जेवून तांच्या कुटुंबाक पाटी येतलीं उरतल्यात तुमी दोगां मात्र तुमचें जिवीत आज तावन प्रारंभ जाता बिगिन्स नाव वॉट एवर यू हॅव डन एवरीबडी विल फॉरगेट जेवण टेस्ट आसा म्हण जाल्यार बरें म्हणटलें नातल्या तांच्या घरा पाटी येतलीं देखून तुमचें जिवीत आज तावन प्रारंभ जाता वेरी इम्पॉर्टंट सो हाव यू गीव टायम टू युअर सेल्फ तुमच्या एकामेकाक आनी देवाक वेळ दितल्यात आनी दुसरें जावन आसा थंयसर तुमी यस म्हणूंक आसा थोडे हांवें सांगलें तुमकां थोड्याच वेळान तुमी यस म्हणटल्यात हांव तयार आसा म्हणटात वय मो जर तर हें क्रिस्मस जायचें म्हण जाल्यार यशस्वी जायचें म्हण जाल्यार मोरयेन आनी जुजेन मस्तुपुटी यस म्हणलें गब्रियल बडव्याक सांगिल्ल्या त्या उतरांक तांणी यस म्हळें आनी थंय तावन तांणी काडची मेटां पाटी मुखार आसलीं जाल्यार कश्टांची जाल्लीं जाल्यार ती तांणी यस म्हणून धैर्यान पतीनेक आनी पतीन जावन पतीक तुमी हें उतरां आयकलीं म्हण चिंता आनी थंयसर थंय यस म्हणूंक आसा आनी सांगाता वचोंक आसा कोसचें पडयलां गी हां ती दोन जत रेडे या पाडे
सांगाता गेल्यार मात्र ते जिखतात. एक फाटी गेलो एक मुखार गेलो म्हणून जाल्यार तांच्या रेसान ते जिखनात. देखून गरजेचे हे पयण तुम्ही प्रारंभ करता आसतना हे जिवीत नवें जिवीत तुम्ही प्रारंभ करते आसात. मोरयेन यस म्हळे मेरी बकिता आणि तशेंच तुवें यस म्हणटाय उडास दवरू आणि मेल्वीन तूं जुजेच्या स्थानार आसाय यस म्हणटाय थंय तावन तुमी मोनीस जावंक मनशापण आपणावंक या जेजू जावंक साध्य आसा. दुसऱ्यांक देख दिवंक साध्य आसा. तुम्ही एक कुटुंब रुता करतात. थंयसर कुटुंब रुता जाल्लें कुटुंबाचें फेस्त आमी काल आचरण केलें. भाग्यवंत कुटुंबाची देख आमी काणगे जई आणि त्या मोरयेन सांगली ती उतरां जुजेन सांगली ती उतरां आणि जेजूचें ती उतरां आमी आमच्या जिवनांत वय केली म्हणून जाल्यार खंडीत जावन आमी हें काजरी जिवीत आमचें कुटुंबा जिवीत यशस्वी करूंक साध्य आसा. एक्झाम्पल कुड बी युअर फॅमिली. तुमचें कुटुंब आसा पळय तांकां पळया. मस्त कश्ट आसले मस्त परिस्थिती तांणी फेस करीचे पडले आणि वय म्हणून तांची देख काणगे या मालगड्यांची देख काणगे या. हांवें केल्लें समा हांवें उलयल्लें समा म्हळ्यार जावचें ना. देखून कित्याक म्हळ्यार आमच्या फाटल्यान तावन साबार जाणां आमकां प्रोत्साह दिवन आसात आदार दिवन आसात. ओके आय डोंट केअर म्हणलो मनोभाव सोडीचे. आय डोंट केअर आय लव यू काले गरजेचे आय केअर व्हेरी इम्पॉर्टंट. आय केअर फॉर यू. हांव तुजी जतन काण घेता तें गरजेचें. आय डोंट केअर म्हाका कोणाची गरज ना. हांव कोणाकी केअर करना म्हळ्यार कुटुंबा जिवीत कश्टाचें जाता. कित्याक म्हळ्यार आमीन दावोचे कोणी दावनात आमचें सांगता. देखून त्या जेजूचे कृपा मागोवंक तुम्ही हांगासर या आल्तारी समोर आयल्यात. खंडीत जावन हांगा जमलेलीं सगळां तुम्ही मागोवंक आयल्यात मू वैगी वय ती मागोवंक आयल्यात. आमी खंडीत जावन तुमच्या खातीर मागतल्या तुमचें काजरी जिवीत यशस्वी जावं दी बऱ्यांतलें बरें जावं दी आनी तुमी जें कितें चिंतलां जें कितें योजन केलां तें देवाच्या योजने प्रमाणे यशस्वी जावं दी म्हणून आमी मागता. विश यू हॅपी मॅरीड लायफ. गॉड ब्लेस यू. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपले मोर घालून तीर करच्याक तुम्ही या देव मंदिरांत आयल्यांत. या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक या खेरीत संस्कारान तो तुमकां ध्यानांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजीर हांव तुमकां विचारतां. मेल्वीन आनी मेरी बकिता कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावं तुमी हांगा आयल्यांत. वय आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करून तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक पोट जोडून तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे उजेर तुमी कबलात उसारात. हांव मेल्वीन बकिता म्हजी पतीन म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हणून भास दिता. हांव बकिता तुका मेल्वीन म्हजे पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे उजीर एकामेकाक दिल्या ती काबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो आनी हे बंगाराचे नग तुमच्या मोगाचे आनी विश्वासाची कुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन.
बाकीता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा जावन ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मेलवीन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मुखार भाव भयणीनो, आमच्या सोमियान एकामेकाचो मोग करा म्हणून आमकां उपादेश दिला. त्या उपादेशा प्रमाणे जियोंक देवाचो आधार आमकां गरजेचो जावन आसा. तर सगळे पवित्र सभे पासत प्रत्येक जावन आज लग्नांत एकवटून सांगाता जियोंक आनी आपलेंच कुटुंबी जिवीत सारूंक वेतल्या ह्या आमच्या नव्या जोड्याक मेलविनाक आनी मेरी बाकिताक पासत आनी सगळ्या काजरी जोड्या पासत देवा लागीं आमी मागुया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज्य स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवंत पापा साहेबांक, बिस्पांक, याजकांक आनी धर्मीक भाव भयण्यांक विंचला. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हण मागता. तुमची जबाब, आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. मेलवीन आनी बाकिता मदलो लग्न बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मागण्याच्या मोगाच्या गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. मेलवीन आनी बाकिता सताच्या नित्येच्या मेटाणी सोलूं मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेंत परजळू आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फूल म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. मेलवीन आनी बाकिता हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यातय मोग आनी विश्वास रास कर म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या व्हंकल्या आनी न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावू आनी माया मोगान जियेव म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्वेस्परा, तुज्या पुताचे पवित्र सभेंत माया मोग राज करूं, पती पतीन एकामेकांतय विश्वास सांबाळूं अशें सगळीं क्रिस्ती परजा क्रिस्ताक साक्ष दिवं आनी क्रिस्ताचो मोग समेस्तांच्या काळजांत राज करूं, जो जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. Oh
करस कासितलो डोळ्याच्या वाऱ्याचो जशी गुलाबी कोरमोळो सुवादितात भोवती तशी संसारी जिणी आमची म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावंक म्हूण मागात. हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या एका सभेच्या दवाक शिरस्पोर म्हणून घेव. प्रितीच्या बापा, संतोष भरीत काळजान आमी तुका वक्ताव ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकवटायल्याय तर तो तांचो करो बापूय देखून तुंस तांकां सदां एकवटलेली मायपासान सांबाळ. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैश आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुझ्या देव सैमांत जेजू सोवे मनशाक वांटो दिवंक येवजिले तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुजे महिमेची दायजी सर्गी देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवंतपणा वरवीं एक नवो करार तुज्या परजे लागीं स्थापलोलो. तक्षाक काळा काळी उतरावरती येवजण ही तुज्या मोगाची, त्यास तुझ्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळपणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्यांची काळजान आशा वाडता. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुझ्या मोगाचें कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. बाबा करोस तूं पवित्र, तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासन तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची.
तेच परी जेवण जात असताना कास घेतली तुका नव्यान दिनू वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यान आणि कराराचे रगत पातकांचे बोगसाने मेळच्याक तुमचे पसत आणि समेस्त मनशा पसत ते वारावतले हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. तुझे मरण आम्ही समारंभा तुझे पुनः जीवन आम्ही परगटा तुझ्या येण्यात सोम्या जेसू आम्ही बाबा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सडवणीची कास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येऊ आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतिल्या आम्हा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारल्या ज्या पवित्र सोडास कर आणि लिहांव आमच्या भगन बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळे याजक वर्ग बराबर तिका प्रतिमकांत पडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कुवार मोरी देवाची माय संगाती तिचो पती भाग्यवन झुजे भाग्यवन धर्मदुतां आणि स्वर्वकाळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजूतन पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थने सांगता आम्ही म्हणूया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारात जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पत्कां भोस आनी आमकां ताळ्ळें पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. प्रितीच्या भाव भयणीनो या व्हंकले न्हवऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद कलतेपणी मागुया. लग्न संस्कारांत एकवटूंक बापान तांकां फावो केला तर तोच तांकां मायपासान आपलो आदार दिवन सांबाळ्ळो. पवित्र बापा सगळे सृश्टीच्या रचणारा दादलो आणि बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्या सरसलोय आणि तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले हे व्हंकले पासत मेरी बाकिता पासत आमी लीनपणी हे मागणे करता. तिचेर बापा आणि तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद देवो. हे वरवीं लग्ना बेसांत ती संतोषान सांगाती जियों भुरग्या बाळांनी आपले कुटुंब नेटोव आनी तुजी पवित्र सभा वाडोव. बापा सुखांत ती तांकां वाखाणो दुखांत तुका उलो मारो वावरांत तूं आदार दिवन लागींच आसाय म्हणून तांकां संतोष भोगो आनी तांच्या गरजांनी भार हळू करूंक तूं सदां हजीर आसाय म्हणून तांकां कळो. बावर्त्यांच्या जम्यांत ती तांकां प्रार्थना करूं मनशा मदें सदां आनी सगळे सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां
ह्या संवसारांत सांगाती जियेल्ल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गीच्या राजांत तुजें सुख भोगूंक पावो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोव्या आसो. तुमचे सोय आसो. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप कटले आमची काकुळता देवाची शिणी संसाराचे पाप कटले आमची काकुळता देवाची शिणी संसाराचे पाप कटले आमकां शांती ही जावन आसा देवाची शिली संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जीवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सोम्या तुझे भितरांचे म्हाका पावना पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. So glory, I know maka, demi kanasti kode, soro kita mata, so be most glory, I know. प्रार्थुया. बापा तुझ्या मनियाऱ्यांची तशेंच सर्गींच्या बापा मेल्विन आणि मेरी बाकीता तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासत तुका दिनवासून विश्वासान आम्ही तुझे लागी मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव भयणी सदां तुका एकवटलेली रावूंक आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूंक जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्व पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरोवंक आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावं निर्मोव. देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकुळत करूंक आनी तुमकां आदार दिवंक. देवाचो पवित्रोत्म तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरोवंक
आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमकां समेस्तांचेर सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे मेल्विन आणि मेरी बकिता या देव मंदिरांत तुम्ही लग्ना सक्रमेंत जोडलो आणि या पवित्र तळार तावन तुमची कुटुंबाजीनी तुम्ही सुरवात दिल्या. या सुसंदर्भी हांगासर आसलेले याजक दियाकोन धर्मीक भयण्यो तशेंच तुमच्या कुटुंबादारां सोयऱ्यां देऱ्यां आनी इश्टमंत्रांच्या नांवी तुमकां लग्नाचे शुभाशय पठयता आनी तुमचें खाजरी जिवीत नंदन जावं दे म्हणून मागता. प्रतिरितीन मेरी बकिता कुडियाळ आंजेलोर तावन तूं मोगार नाटक आयलें आनी मोगार एक बरो गांव तुका कळीत आसा आनी ह्या गांवांत नितळ वारें, नितळ उदक, नितळ खाणू, हांगा सकड नितळ आनी मनशां बारी नितळ. त्या देखून तुका कांय उपगणून भोगची ना हांगासर. त्या देखून हांव मोगार नाडा तुका स्वागत म्हणटा आसतना तुजें घर इगर्जेक लागीं आसा. त्या देखून तुजो इगर्जे वड्या की हांव तुका स्वागत म्हणटा आनी परत हे मिसाचें बलिदान भेटयलेलो मनाजी बाप प्रवीण तशेंच मनाजी बाप पिरेरा मागीर दियोकोन आविल तुमच्या तर्फेन तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या गायन मंडळीकी हांव देव बरें करूं म्हणटा. कंग्रॅच्युलेशन्स, विश यू हॅपी मॅरीड लायफ. सदांच आशेन आमी रावताली दिसवो येवूंक आयचो, तशीच देवा लागीं मागताली एकवट जावूंक आमचो.